ना सिन्सियरली सांगपाक म्हळ्यार खरेंच म्हाज्या हांव वेडींग रिसेप्शना खातीर वास्को एअरपोर्ट नियर बाय हांव जागो सोदतालो. तेजे खातीर म्हाजे मित्र आनी युथ काँग्रेसीचे माजी अध्यक्ष बाब संकला मोणकर हांकां बी हांवें सांगलें तुजे नजरे समज आनी तकल्यांक बाबा असो जागो आसल्यार म्हाका सांगचो म्हण योग्य जागो तो एअरपोर्टाच्या लागीं. त्या निमित्यान म्हाका पयरीच पळय अमित शाहजी भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष हे हाजी मिटींग जाली. त्या मिटींगे वयल्यान म्हाका कळ्ळें तो एक एअरपोर्टा वयली जागो आसा तो एक बरो जागो आसा म्हूण. म्हणटकच मात म्हगे तो प्रस्न सुटलो आनी हांवें ठरयलें बाबा हांवें ह्याच जाग्यार बाबा रिसेप्शन करचें म्हूण. म्हणटकच आज हांव डायरेक्टरा मेळपाक गेल्लो दाबोले एअरपोर्ट गोवा आनीक ताका आज हांवें म्हाजी एप्लिकेशन दिलां कित्याक म्हाका वेडींग वेडिंगाचें रिसेप्शन करपा खातीर म्हाका सप्टेंबराक खंयची एक डेट दिवची म्हूण. ज्या प्रमाणे ताका हांवें बाकीचे सगळें सांगलेलें आसा ज्या प्रमाणे पळय तुमी हेका दिल्ली पळय अमित शाह ते बी कशें दिल्लें तुमकां खबर आसा रिपोर्टरांक मिडियाक खबर आहा आनी हांवें तेजे बद्दल ताका विचारलें भेट तुमी अमित शाह कशें दिल्लें तेणें म्हणलें आमी कांय परमिशन दिल्लें ना तें सगळें केल्लें इलिगली म्हण. म्हणटकच म्हाका इलिगली करपा ना म्हाका सारकें म्हणजे एज मीन एज पर द परमिशन सारकें डिसी हेजेर सारकें कायदेशीर मागीर ज्यो ज्यो पळय तांकां एप्लिकेशन करपाक मागीर कितें परवानगी येवपाक कितें कितें जाय तितलें हांव कन्न ती परवानगी घेतलो आनी म्हाजे रजिस्ट्रेशन थंय करतलो.